प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा माथुवाचो 19वा विसवोर, वोड 16 ते 22 पर्यंत, 16 to 22. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आनी ओचित लागीं येवन कोण एकल्यान ताका विचारलें, गुरुजी, म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? आनी ताणें जाप दिवन ताका सांगलें, कितें बरें त्या विशीं म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? बरो तो एकलोच देव, पूण तूं जिवितांत भितर सरूंक सोदताय जाल्यार आज्ञा सांबाळ. ताणें विचारलें, कोण त्यो? जेजून सांगलें, ह्यो, जिविशी मारूं नाय, पोरद्वार करूं नाय, चोरूं नाय, लोटीक गोवाई दिवं नाय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी, आनी तुजो मोग कोता तसोच तुज्या पेल्याचो कोर. ते तरणाट्यान ह्यो सगल्यो आज्ञा हांवें सांबाळल्या, म्हाका कितें अजून उणें आसा? जेजून ताका सांगलें, तुका सोंपून जावची खुशी जाल्यार वच, तुजे लागीं आसा तितलें विकून गरिबांक दी, आनी स्वर्गांत तुका थेवो मेळटलो. त्या मागीर म्हजे फाटल्यान ये. पूण हें उतर आयकतूच तो खोती बरी जावन गेलो, तो ताका पुस्कळ गिरेस्काय आसली. तेन्ना प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना आमी आयचें शिवर्तमान आयकता, या 22वी वोडीन आमी कितें आयकता? पूण हें उतर आयकतूच तो खोंती बरीत जावन गेलो, तर ताका पुस्कळ गिरेस्काय आसली. भाव भयणीनो, आयज जेन्ना हें शिवर्तमान आमी आयकलां, आमी आयकता एका गिरेस्त तरणाट्याची खबर. आनी हो गिरेस्त तरणाटी जेजूशी येता आनी म्हणटा, गुरुजी, म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? ताचो प्रश्न आयकात भाव भयणीनो. हो तरणाटो एकदम गिरेस्त आसलो. ताचे सकाळीं उठ्ठकच ताका जेवण आसतालें, दनपारचें जेवण आसतालें, रातचें जेवण आसतालें, ताका बरो जागो आहलो न्हिदपाक, ताका कितें जाय आसलें तें सगळें दादोशीचें आसलें. आनी असल्या मनशाक जें सगळें आसा, ताका आतां कितें जाय? ताका स्वर्गूय जाय. आयकात बरे भाशेन, ज्या मनशाक, गिरेस्त मनशाक सगळ्या संवसारान हा, ताका आनी कितें जाय तेज्या उपरांत? आतां ताका आपलें मरतकूच ताका स्वर्गूय जाय. पळय, आमकां सगळ्यांक स्वर्ग जाय. देखून हो आयज तरणाटो जो गिरेस्त आसा, तो जेजूशी येता आनी म्हणटा, गुरुजी, म्हाका सासणीक जिवीत मेळच्याक हांवें कितें बरें करूंक जाय? पयशे आहात, नांव हा, फामाद मनीस तो, आनी ताका आतां हें सगळें संवसारान मेळटकूच ताका सासणीक जिवीत मरतकूचूय जाय. आतां येता जेजू कडेन, हांवें कितें बरें करूंक जाय म्हणटा. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू ह्या संवसारान आसलो, तेन्ना तो काळ कसलो आसलो? तो 50 करोराचो काळ आसलो. म्हणून जेजू ह्या मनशाक कितें सांगता, ह्या तरणाट्याक कितें सांगता? तो म्हणटा, वस आनी ही जी आज्ञा आसा ती सांबाळ. खंयची आज्ञा? मोजेसान दिल्ली ती आज्ञा. आमी ताका म्हणटात इंग्लिशीन 10 कमांडमेंट्स. तर जेजू ताका म्हणटा, ह्यो सगळ्यो आज्ञा ज्यो मोजेसान दिल्यात, ह्या कायद्या प्रमाणे त्यो सगळ्यो आज्ञा सांबाळ म्हणटा. आनी हो भुरगो जो आसा तो जेजूक सांगता, हांवें ह्यो सगळ्यो आज्ञा सांबाळल्यात. भाव भयणीनो, हो भुरगो जो जबाब दितालो जेजूक, फट सांगतालो. तो सांगता जेजूक की ताणें सगळ्यो आज्ञा सांबाळल्या. भाव भयणीनो, ह्या संवसारान येवन कोणेच आज्ञा सांबाळूंक ना. फकत एकल्या मनशान जी सगळ्यो आज्ञा सांबाळल्या, तो जेजू जावन आसा. कोणेच सांबाळूंक ना. आनी ह्या संवसारान आजून पासून, आमी नव्या करारान पासून आसून, कोणेच सगळ्यो आज्ञा सांबाळूंक ना. कित्याक आमी सगळीं पातकी. आमी सगळीं जी आमी जे वायट केलां, आमी ल्हान थान आयजूय पासून आमी केन्ना कितलें आमचें चिंतप, आमच्यो कोडण्यो, आमची मुत्रां वायट आसात. आनी भाव भयणीनो, देखून कोणाकूच जेन्ना देवान आदामाक रोचलो, तर जेजू परतून येवचे
येवचो तो वेळ येतकूच तितले पर्यंत कोणाकूच आज्ञा सांबाळूंक जायना. पूण कितें घडटा, हो तरणाटो येता जेजू कडेन म्हणटा हांवें सगल्यो आज्ञा सांबाळल्या. जेजू जाणो ताका सांगिना तूं हे फोट सांगताय म्हणून. जेजू ताका कितें सांगता, तूं वच बाबा म्हणटा आनी तुजी सगळी गिरेस्ताय जी आसा, जे पयशे आसा तुजे भाटां बेसां सगळीं वीक म्हणटा. आनी आतां तुका खरेंच म्हजो पाटलादार जावंक जाय, खरेंच तुका सासणीक जिवीत भोगूंक जाय जाल्यार सगळें वीक आनी म्हज्या फाटल्यान ये. तेजे उपरांत तुका सगळें बरें फावो जातलें. कितें घडटा, कितें घडटा भाव भयणीनो, जी 22वी वड हांवें तुमकां पयलीं वाचली. पूण हें उतर आयकतूच तो खोंती बरीत जावन गेलो, तर ताका पुस्कोळ गिरेस्ताय आसली. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या संवसारान आसा, जी लोकां कडेन चड गिरेस्ताय ना, जी लोकां कडेन बेश्टें धाकटें घर हा, मोटोर ना, इलें तांची आस कितें आसता की म्हाका व्हडलें घर जाय, म्हाका व्हडले पयशे जाय, म्हाका व्हडलें नांव जाय. जो लोकांक पयशे ऑलरेडी हा तांकां आनीक पयशे जाय, तांकां आतां नांव जाय. आनी आमची चोत्राय कित्याचेर वता, आमची चोत्राय वता ह्या संवसारीक जिविताचेर. आमी चिंता ह्या संवसारान आमकां व्हडलें नांव मेळटलें, आमकां सगळें मेळटलें, गाडयो मेळटल्यो. एक गाडी जाय हांगा थान एका जाग्यार वचप, पूण आमकां आमचे कडेन कितल्यो गाडयो जाय, आमकां जाय 3, 4, 5, 6 गाडयो. एक मोटरसायकल जाय हांगा थान एक वचपाक, पूण आमी कितली मोटरसायकल हाडटा, आमकां जाय 10-12 मोटरसायकल, सगळ्यांक दाखोवपाक की आमचे कडेन इतली मोटरसायकल आहात म्हणून. आनी भाव भयण, जेन्ना आमी इतल्यो गाडयो, इतली मोटरसायकल, इतलीं भाटां, इतलीं बेसां आमी जमा करता, तर आमची चोत्राय कित्याचेर वयतली, त्या दुडवांचेर वयतली, त्या गिरेस्तायचेर वयतली. आनी त्या वेळार जेन्ना ती आमची चोत्राय ताजेर वेता, तर आमी खरेंच जेजूचे पाटलादार जावंक पावतले केन्नाच ना. आनी आमी सासणीक जिवंक पावतले केन्नाच ना. देखून भाव भयणीनो, आयज आमची चोत्राय जी आसा, आमचें जें मन आसा, आमचें जें काळीस आसा, तें आमी देवाच्या उतराचेर दवरया, जेजूचेर दवरया. आनी जेन्ना आमी जेजूचेर दवरता, ताणें आमकां रोचल्यान, तो जाणो आमकां कित्याक रोचल्यान ती. आमची चोत्राय जेजूचेर धरून आमी देवाचें उतर पाळुया, तें करुया आमी दिसपट्ट्या जिवितान. आनी जेन्ना आमी तें दिसपट्ट्या जिवितान आमी जियेता तें उतर, तेन्नाच की आमी खरेंच हो संबंद आमचो जेजूशी दिसान दीस गोड जाता. आमी सासणीक जिवीत जिवंक पावता आनी ह्या संवसारान वेतकूच सासण्याचें जिवीत जेजू बरोबर भोगूंक आमी पावता. आयज भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. आयज आमी फकत हें उतर वाचलां, हें गिरेस्त तरणाटेचें उतर. पूण आमी भाव भयणीनो, जेन्ना ह्या संवसारान आसा, आमी ह्याच तरणाट्या भाशेन कितले फावटी चिंतता. आमी समजता की देव आमचो फकत हो क्रिसमस फादर गो, जेन्ना आमकां कसले त्रास आहा, कितें आमकां मागूंक जाय, येता आमी कडेन, दी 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 म्हणटा आमी, जेजू जेजू करून आमी म्हणटा. पूण ताचें उतर पाळटा काय? आमी आयज तान हें उतर पाळपाक कॉमेस करुया. हें उतर कोर, फकत आयकोन न्हूच, आयकोन हें करूंक आमी आयज आमी थाराव घेवया. आनी तेन्नाच की आमी खरेंच हें सासणीक जिवीत आमी भोगूंक पावतले ह्या संवसारान, म्हणटकूच न्हय. आनी जेन्ना ह्या संवसारान आमी सासणीक जिवीत जियेता, ह्या संवसारांत ती वेतकूच ही आमची कूड कुसतली ह्या संवसारान आनी ह्या जमनीन. पूण आमचो आत्मो आनी आमचें मन सासणाच्या सासणान जेजू बरोबर जिवंक पावतले. आयज भाव भयणीनो, ह्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. हें उतर आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूचें पाळुया आनी खरेंच आमी हें सासणीक जिवीत भोगूंक आमी फुडें सरुया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडयता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जाता. तुमकां सगल्यांक आमच्या सर्वंडार जेजूची कृपा, आमच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां सगल्यांक हांव